宿命无常，拄个好等你啦。宿命无常，拄个好等你啦。阿斯罗苏顿，拄苏爱啦。宿命阿斯罗苏顿，拄苏爱啦。阿斯罗苏顿，拄苏爱啦。阿苏苏顿，杜苏爱啦。三个怎么样？苏苗木扎，杜高达尼拉。苏苗木扎，杜高达尼拉。阿苏苏顿，杜苏爱啦。苏苗阿苏苏顿，杜苏爱啦。Asro sudun tuzo aila, somya asro sudun tuzo aila. Kona lagi somya waso ami, tuje lagi asa tutra jivitachi. Kona lagi somya waso ami.तुझे लागी आसा पुत्रम जीविताची तुझा सूत्राना का पवित्र तुझे सबल्यांगे जिया का फावोकर तुझा सूत्राना का पवित्र तुझे सबल्यांगे जिया का फावोकरSomya moja tuka hau tanela. Somya moja tuka hau tanela. Asro sodun tuzo aila. Somya asro sodun tuzo aila. Asro sodun tuzo aila.Somya asro sodun tuzo aila. Tau somya maka jivi divso. Somya. Jivita che vaten maka saron varso. Oi somya. Tun somya maka jivi divso. Jivita che vaten makaSolong berso, tuja setmian maka povitka, tuje kurpenci yang maka pabuka. Tuja setmian maka povitka, tuje kurpenci yang maka pabuka. Somya moja.Tuka hau tanela, somya moja. Tuka hau tanela, asro sodun tuzo aila. Somya asro sodun tuzo aila, asro sodun tuzo aila.Somya asro sodun tuzo aila, asro sodun tuzo aila. Somya, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.देवाचं उत्तर ऐकूया मत्तयाचे सुवांजलाचे अध्याय 25 सूत्र 14 ताऊन पुढे सर्गींचे राज असे म्हणयेत एका मनशाक आपले घर सोडून परगावांक वेताना आपल्या नौकराक आपयले आणि आपल्या दुडवाची तांकां जबाबदारी दिली हर एकल्याक तांचे तांचे सामर्थ्य तेगीत ताणे दिले एकल्याक 5 तालेंता दुसऱ्याक 2 तालेंता आणि तिसऱ्याक 1 तालेंत उपरांत तो पयणार गेलो 5 तालेंता घेतलेल्या नौकरान ते वैवटाक घाली आणि सडीत 5 तालेंता जोडले
तशेंच दोन तालेंतां घेतलेलीं आनी आनीक दोन तालेंतां जोडून घेतलीं. पूण एक तालेंत मेळिल्लो नौकर गेलो आनी धरणींत एक फोंड काडून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पुरून दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येतास तांचे लागीं लेख घेवंक लागलो. तवळ पांच तालेंतां घेतलेलो तो नौकार मुखार आयलो आनी सडीत पांच तालेंतां ताका दिवन म्हणलो, धनया तुज्या पांच तालेंतां तावन पळय हांवें आनीक पांच तालेंतां जोडल्यांत. तवळ ताका धनयान म्हळें, शाबास बोऱ्या आनी पात्यणेच्या साकरा, ल्हान संगतींनी तूं पात्यणसो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये आनी म्हज्या धनयाच्या तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत दोन तालेंतां घेतलेलो तो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणलो, धनया दोन तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीक दोन तालेंतां जोडल्यांत. ताच्या धनयान ताका म्हळें, शाबास बोऱ्या आनी पात्यणेच्या साकरा, चिल्लर संगतींनी तूं पात्यणेचो म्हूण दाखयलें, देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. शेकी एक तालेंत घेतलेलो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणलो, धनया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा, तूं वंपोवंक नातले कडेन लुंवताय आनी आसडूंक नातले कडेन आरयताय, त्या पासत हांवें भियान वचून तुजें तालेंत धरणी बोंदा दवरलें, धर तें तुजें तुका पावलें. नसट्या आनी आळशी नौकारा, धनी जाप दिवन म्हणलो, हांव वंपोवंक नातले कडेन लुंवता, हांव आसडूंक नातले कडेन आरयता म्हूण तूं जाणा आसलोय मू, तर म्हजो दुडू तुवें कित्याक वाडीक घालूंक नाय, हांव फाटी येतेस म्हजें म्हाका वाडी समेत मेळचें न्हय. खाण घेया, देखून ताचें लक्षण तें एक तालेंत आनी धा तालेंतां आसल्याक तें दिया, कित्याक आसलेल्याक बरो न वमतासर सडीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लेंय खाण व्हरतलें. आनी आतां नाकारी नौकराक भायर काळोखांत उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किरलोणी. देवाचें उतर हें. बसया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाच्या भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी बरो पावस येता न्ही गे वय. अशेंच पावसाच्या वेळारची एक काणी. एका मनशाक व्हडलें एक शेतभाट आसलें आनी ह्या शेतभाट सांबाळच्या खातीर ताका एक कोण म्हणी व्यक्ती जाय आसलो. आनी देखून तो असा बार जाणांचे इंटरव्यू काण घेता. इंटरव्यू काण घेवन एका एकल्या मनशाक तो विंचून काण घेता, विंचता. आनी तो इंटरव्यू विंचच्याक एक सवाल इचारता. सवाल कितें गे म्हळ्यार, तूं ह्या कामाक फावो तो व्यक्ती म्हूण कशें सांगताय म्हूण एक सवाल तो हरी एकल्या आयिल्ल्याक इंटरव्यू काडयता आनी इचारता. तवळ एक व्यक्ती हरी एकले सांगतात, हांव फावो तो कित्याक म्हळ्यार हांव बरें काम करता, म्हाका शेतांत काम करून संवय आसा, इतल्या वर्सांचे एक एक्सपिरियन्स आसा, तें आसा, हें आसा, पुरा सांगतात सबार जाण. पूण एकलो येवन अशें म्हणटा, हांव ह्या कामाक फावो तो मनीस कित्याक, कित्याक म्हळ्यार तुफान येताना हांव न्हिदोन पडटां. जाल्यार वो धनी चिंता, हें कहली जबाबगायी, हें विचित्र जबाब न्ही गे, विचित्र जबाब. तुफान येताना हांव न्हिदोन पडटा म्हळ्यार अर्थ घालें, जाल्यार खालें म्हणी आसतलें हाजे कडेन म्हणी म्हणून हो धनी ताका कामाक दवरता. कामाक दवरता, बरें हो मनीस काम करता, सदांनीत उठता, काम करता, पळयता हो काम करता आसा बरें काम करता ना म्हणून न्हय. आनी अचानक पावस दीस सुरू जातात, मेयाची पोर 15-16 तारीख न्ही गे, अचानक एक पटी गोडगोडो फुटल्या बरें फुटता वोरा, आनी काले आंतराळ तो फुटोन सकयल उदक पडिल्या बरी आमकां कोडयाळान पुरो उदक भरलें. तशेंच एकच पटी पावस, तुफान, जड वारें आनी कितें पुरो येता. आनी थोडे हे जड वाऱ्याक घरांत न्हिदलो धनी भियान वो नौकर काले करता पळय म्हणून धांवता आनी धांवन वचून त्या नौकराचे कुडाक तो भायर ताजें कूड आसता ताज्या त्या शेताचें एक पुरा समान आसलें त्या कुडाच्या कुशीनी त्या नौकराचें कूड आसलें त्या कुडा कडेन जावन तो बसपाक लायतना हो बरो कर न्हिदोन पडला.
तर म्हणटा इतलें पुरा तुका तुफान येते हांगा वारें वादळ रूख सकला पडच्या भशेन जाल्यात आनी हांगा आवर पडच्या बरी जाला आनी तूं न्हिदोन पडलां मु साहिबा. ताका जाल्यार तो म्हणटा हांवें तुका इंटरव्यूवान कालें सांगिल्लें हांव ह्या कामाक फावो कित्याक म्हळ्यार तुफान येताना हांव सांगिल्लें न्हय ताणें सांगिल्लें की ना. तर तो म्हणटा तुका काल म्हणचें तुका हांवें इतलें तुफान जाता तूं भायर वचनाय. ताका तो दनियाक म्हणटा दनिया तकली पाड करनाका कांय जायना तूं वचून न्हिदे. जाल्यार दनियाक वो सांगता म्हण दनियाक पात्यो जाताय आस्त ताजी न्हय वो काम आसूं न्हय वो वता आनी वचून ताच्या हाटयेंत आसलीं गोरवां आनी कितें म्हशी शेळयो कशें आसात पळयतना तांकां बरें करून धांपोवन उदक जड बरें भितर मारलें मारिनांतल्या बरी धांपोवन नितळ करून निर्मळ्यान धरलां तीं बरीं आसात. तो वचून पळयता ताचे भाटांत ताणें भरून धरलें भात आनी पुरा तें आसा गे सारकें आसा गे पळोवंक वताना बरें करून प्लास्टीक कवर करून एक चूर उदक भितर वसनांतल्या भशेन करून दवरलां. ताचे गाद्यांनी उदक भरता आतां आवर येता म्हूण पळोवंक वता आसतना तो टॉर्च काडून राती सोदता आसतना गाद्याच्या भोंवतणी ताणें बरें चारांडी काडून पुरा उदक भायर वतात तसा एक तें उदक एक्स्ट्रा गाद्याक येना. ताचें शेत बरें आसा ताचें घर बरें आसा ताचें भाट बरें आसा ताचें घर फगलें बरें आसा. आनी तदळा ताका समजता की ताच्या नौकरान सांगिल्लें अर्थ कितें त्या उतरांचो अर्थ कितें तुफान येतानाय हांव न्हिदोन पडतलो म्हणजे हांव हर एका तुफानाक पयलोच तयार आसतलो. क्रिस्त थंय म्हज्या भावनो आनी भयणीनो ही काणी कित्याक हांवें सांगली गी म्हळ्यार ह्या काणयेंत एक मूळ आसा एक सार आसा ह्या एक ताचें काल म्हणटा तो बुन्याद आसा आनी ती बुन्याद जावन आसा विश्वासीपण फेथफुलनेस विश्वासीपण. आमी खंयचे हर एका संगतीन ह्या संवसारांत जियेजय जाल्यार पयली संगत आमकां गरजेची जावन आसा विश्वासीपण. जर कुटुंबान जियेजय विश्वासीपण जाय. जर आमकां एक आमचो म्हळ्यार व्यापार आसा व्यापारांत विश्वासपण जाय. जर आमचे खंयचे म्हणी बिजनेस आसा त्या बिजनेसांत काम करतले आमी कोणाक कामाक दवरतां तांचे तोन आमी सारचें कितें जावन आसा विश्वासीपण. जर काजार जावंक आसा तर व्हंकल न्हवऱ्यान एकामेकाक दाखोवंक आसा कितें विश्वासीपण. जर भावार्थान जियोंक आसा तर थंय आमकां जाय जे विश्वासीपण. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ताणें दाखयलेलो आमकां देवाचो मोग वैमो देवाचो मोग जेजून देवान देवा देव म्हळ्यार मोग म्हणून आमकां स्वस्थ रितीन ह्या संवसाराक येवन शिकयलें वय की न्ही वय. आनी तें ताणें कशें शिकयलें कसलोय मोग न्ही नॉट एनी लव बगार विश्वासीपणाचो मोग विश्वासी मोग जेजून दाखयलो तो विश्वासी मोग आनी तोच मोग आमी जिको जियोंक आमी आसा ह्या संवसारांत. आमी सर्व क्रिस्तांव आमी आयताराचें मिसा वेता आयतार सोन भगेनपणी सांबाळ म्हणलो कायदो आमकां आसा न्ही गे ह्या आमी ह्या कायद्या प्रमाणे हर एक आयतारा उठोवन मिसा वेता. सकाळीं उठयल्या कुडले मिसा वसा जाय ह्या दनपारांच्या मिसाक म्हणून वसा जाय आयतार दीस मिसा वसाचें म्हणटा. पूण मिसाक वेसो इरादो कितें विश्वासी मोग गी कायदो कायदो. म्हाकाच्या भाव भयणी आमी विश्वासी मोग म्हळ्यार या विश्वासपण म्हळ्यार कश्ट आयल्यार आकांत आयल्यार कितेंय आडकळी आयल्यार आमी दिल्ली भास सुकय नासतना वेचें जावन आसा विश्वासीपण वय गे. हेंच तुमी तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमी पळया तुमी कितें म्हणटात सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुका विश्वासी रावतलो विश्वासी रावतले न्ही गे. विश्वासीपण जावन आसा आमच्या जिणयेचें मूळ म्हणल्यार कितले कश्ट आयल्यार म्हजो प्राण गेल्यार हांव म्हजें विश्वासपण सांडचो ना सांडची ना म्हणली भास तुमी एकामेकां दितात आनी तीच भास आमी देवाक दिल्ली जावन आसा आमच्या पवित्र स्नानांत विश्वासीपणाची टू रिमेन फेथफूल इवन अंटील डॅथ. परनेसोलांत आमकां विश्वासीपणाक जाय ते दाखले मेळटात. पयलें जावन आसात आमकां दुसरा माकबेयोचो पुस्तक
तांतूंत अध्याय सातांत थंयसर एक काणी आसा ती वाचची नाका, तुमी घरा वचून वाचा. दुसरो मखेबे असो बूक अध्याय सात घरा वचून वाचा. थंयसर एक विधवी आसा आनी तिचे सात जण पूत आसात. आनी थंयसर विश्वासपण दाखयलां कितें, थंयसर अंतियोकस एपिफानस म्हणलो राय आसा. आनी तो कितें करता, तो म्हणटा तुमी ह्या देवाची सेवा करची सोडी जय, आनी तुमी म्हजी पुजा करी जय, म्हाका वर्णी जय, म्हजें आराधन करी जय म्हणटा. बाल देवाक आराधन करी जाय म्हणटा. पूण हे आयकनांत विधवीचे सात जाण पूत आनी तांकां कसले कश्ट दितात, तुमकां मोटव्यान सांगचें जाल्यार पयल्याक ते धरतात आनी ताजी पयलो जीब कातरतात. ते जीब कातरतात, उपरांत कितें करतात, ताचे केंस एका लुगटाक बांदून मात्याचें सांबडें भायर येता पर्यंत ते केंस वण काडतात. पळया ताचे कश्ट पळया जाल्यार तो कितें म्हणटा, हांव एका निजा देवाकच विश्वासी रावतलो आनी ताका मारता. उपरांत तिच्या मुखार जावय मुखार दुसऱ्याक तशेंच मारतात, तिसऱ्याक, चवथ्याक, पांचव्याक, सव्याक, निमाणो सातवो, सातवो ल्हान भुरगो, चिंत्या 12 या 14 वर्सांचो तरणाटो भुरगो. आनी ताचे नंबर येता आसतना उरले स जाणांक मारन जालां. तेदळा आवय तिका म्हणटा, ती आवयन सांगिल्लीं उतरां, बारी धैरादीक उतरां, आमच्या आवयांनी हें उतरां सदांच नियाळ करीचें, तुमच्या भुरग्यांक वाट दाखयचें जाल्यार भोव तुमकां एक धैरादीक उतरां दी. आनी आवयक सारी एका आवयक एक काले म्हणटा ते एग्जाम्पल आमकां हर एक आवयक एक एक ती रुजवात जावन आसा. कितें म्हणटा ती आवय, म्हणटा पुता तूं म्हजें तूं म्हजो पूत वय, पूण तुका तुका तुजें रसन कशें जालें हांव नेणा. हांवें तुका तुका रसोंक ना, तुजे हात हांवें रसोनात, तुजे पांय हांवें रसोंक नात, तुका जीव हांवें दिवंक ना. तुका जीव दिल्लो, तुका हात दिल्ले, पांय दिल्ले त्या देवान, ते देखून म्हजे प्रास ताचेर तूं विश्वासी राव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया त्या आवयचें धैर, आपल्या दोळ्या मुखार तिच्या पुताचे स जाणा पुतांक जिवीशी मारला, तिच्या दोळ्या मुखार आतां सातवो नेण तो भुरगो तो ताचो जीव वेचार आसा, ताका कुडके कुडके करचार आसा. जाल्यार ती आवय कितें म्हणटा, देवाचेर विश्वास साणी नाका. आज आमच्या आवय बापायंक एक सवाल, आमी कितें म्हणटा, पुता दुवें एग्जाम आयली, बोर्ड एग्जाम, ट्वेल्थाची एग्जाम, तुवें इंजिनियर जायचें, डॉक्टर जायचें, 98.99% मार्क्स मेळाचे देखून आज आयतार आमी साव आसना जाल्यार ओडणी. देवाक विश्वासी जायना जाल्यार ओडणी, बुकाक विश्वासी जा. देवाक विश्वासी जायना जाल्यार ओडणी, शिकपाक विश्वासी जा. देवाक विश्वासी जायना जाल्यार ओडणी, गिटार क्लासीक विश्वासी जा. देवाक विश्वासी जायना जाल्यार ओडणी, कराटे क्लासीक विश्वासी जा. हें आयचें आमचें त्या म्हाका बेयतल्या त्या विधव स्त्रियाचे आनी आमच्या आवय बापायंक आमी एक तुलन करया. शिकप गरजेचें जाय जे आयच्या संवसारार, आयच्या ह्या पंतावनाच्या चॅलेंजींग वर्ल्ड, पंतावनाच्या ह्या संवसारांत शिकप नासतना जियोंक लगभग असाध्य म्हूण येता. पूण जाल्यारय मोगाच्या भाव भयणीनो, शिकप नासतना जियेव येत देव नासतना जियोंक साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. शिकप नासतना जियेव येत, पूण देव नासतना जियोंक साध्य ना. आमच्या आवय बापायन डिग्री गेल्या, आमच्या आवय बापायन PhD गेल्या, संतोशान जियोनात गी ती, जियोनात गी. पळोवंक गेल्यार शिकप नातल्या गांवांत भाव भयणी, बापू, आंटी, मावशी, अंकल सगळ्यां एका घरान रावतलीं. शिकप आसल्यार ह्या संवसारांत एका घरांत घोव बायलांनी दोग भुरग्यांक सांगात रावंक कश्टांचें जालां. वयगिनी, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या भाव भयणी, आमचें शिकप खंयचें, आमचें शिकप काली तकलेचें मात, काळजाचें शिकप ना. आमचें शिकप काली तकलेचें मात्र, ओन्ली इंटलॅक्च्युअल म्हणटा आमी, इंटलॅक्च्युअल. पूण शिकप कलें जाय जय, शिकप काळजाचें शिकप जाय जय. काळज आमकां शिकपा वरवीं आमकां जाणवाये जे, आनी जाणवाया वरवीं आमकां एकामेकाक लागीं हाडी जाय, शिवाय पयस न्ही. देखून हांवें म्हळें विश्वासीपणाचो मोग, केवल मोग न्ही, जायतो मोग आसा. आजकाल आमी पळया तरणाटे तरणाटे, आजकाल एक सायकॉलॉजिस्ट म्हणटा अशें म्हणटा,
टुडेज वर्ल्ड इज अ वर्ल्ड ऑफ रोमान्स. आज मोग करणांचो असो संसार के आयसो खंय पळयल्यार मोग करण. आजकाल सैरिकेन काजारांचे बारी म्हणे न्ही गे सडावत काजारां मोग करणच जाता. तेन ते सोदून काडटात एकामेका कितेंय जावं दी बरें वायट ना तांतून. पूण मोग करणांचो संसार आयसो आनी अशें एकामेका मोगार पडटात एकामेका तीन तूं चूज करतात. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो हो मोग विश्वासी मोग गे विश्वासी मोग गे. एकल्या कडेन काजार जाल्ल्या उपरांत लग्न जाल्ल्या उपरांत त्याच दादल्या ते त्याच स्त्रीय ते मोरा पर्यंत विश्वासी रावचो मोग आसा गे. कितलीशी आजकाल आमी पळयया संवसारांत आपल्या लग्ना बांदाक विश्वासी नासतना जियेतात. आपल्या लग्ना जिणयेंत आपल्या दादल्याक या स्त्रीयेक विश्वासी रावच्या बदलाक सांगाताच ताच्या फाटल्यानच खबर नासतना जायती जाणां अनैतीक संबंद दवरले दाखले आमच्याच ह्या गांवांत आमकां पळोवंक मेळटात. मोगाच्या भाव भयणीनो विश्वासी मोग जेजून शिकयल्लो विश्वासी मोग आनी तो विश्वासीपणांत आमी गळसूंक आसा हें जावन आसा आमचो कायदो. आमी वाचता येंस उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 30:9 घरा वचून वाचा. उतरां 7:23 पर्यंत उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 30:9 उतरां 7:23 पर्यंत. आनी थंय कारण आसा थंय आसा जुझे. आनी जुझे तुमी जाणात ताका आपल्या भावांनी इजिप्त गांवांत ताका विकलेलो न्ही इजिप्त गांवच्या त्या वेपारिस्तांक ताका विकलेलो. आनी थंयसर वचून विकलेल्या वेळार तो कितें जाता थंयसर थंय पोतिफायर म्हणलो एकलो आसा म्हळ्यार एकलो ग्रेस्त मनीस एकलो ग्रेस्त मनीस आसा. आनी त्या ग्रेस्त मनशाचो नोकर जावन ताका विंचतात न्ही गे. पूण जुझे पळोवंक बारी हँडसम बारी सोबीत गोरो गोरो जावन तांबडे तांबडे घाल ताजे आनी लंब एक दिंडो म्हळ्ळ्या भशेन दिंडो मनाय म्हळ्ळ्या भशेन घट्ट मनीस बारी सोबीत हँडसम. आजकाल चेडवां भुरगीं म्हणटा हँडसम हंक म्हणून तशें एकदम बारी हँडसम बरो दिसता. तर इतलो सोबाय आसलो खान जाता या ग्रेस्त मनशाच्या पतिणेची दिश्ट कोणाचेर पडटा जुझेचेर पडटा. आनी तवळ जुझे कितें म्हणटा म्हज्या धनियाक थंय हांवें बेविश्वासी जावचें म्हाका सारकें न्ही म्हणून तो तुमी जाणा ती काणी वचून घरा तुमी वाचा. म्हज्या धनियाक बेविश्वासी जावचें हांवें सारकें न्ही. ताणें गम्मत करी येता आसलें न्ही गे. एक स्त्री येवन तीच म्हज्या पाटी पडला जाल्यार म्हाका कितें न्ही गे करी येता आसलें. मोगाच्या भाव भयणो विश्वासीपणाचो मोग हो मोग आमी दाखोवंक आसा. विश्वासी केवल मोग न्ही जेजून दाखयलो मोग विश्वासीपणाचो मोग आनी तो विश्वासी मोगाचो मोग आमी दाखोवंक आसा. आमी एकल्या संगी लग्न जाल्या ताचेच संगी कसोय तो आसूं दी ताचेच संगी जीण बरो सारूंक आसा. कशीय ती आसूं दी ताचेच तिचेच संगता जीण सारूंक आसा हो विश्वासीपणाचो मोग. एक दाखलो हांव तुमकां दिता बॉम्बईंत तुमी जाणात एक ट्रेन बॉम्ब गेल्ले आयकलां गे तुमी ट्रेनाचेर बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ले आनी सबार जाणां जीव होगडायले सबार कुटुंबां देसवाट जाली तांचे कश्ट तींच जाणां तांचे सरल्यांक चे अत्मे देव खंडीत जावन सलवार केला आनी ते कश्ट जाल्ल्यांक देवच आधार जावन आसा आमी माग्या. तांतल्या पैकी एकले जावन आसलेले एक चेडूं लगभग 18-20 वर्सांचे भुरगें आनी हें भुरगें त्या ट्रेनार पाशार जातालें तें बॉम्ब ब्लास्ट जाता आसतना तें तातून तें विक्टीम ताचें तातून तें सिरकालें त्या बॉम्ब ब्लास्टान तें विद्रूह प्रतीन ताका घाय जालें आनी तें मरणाच्या तणीर आसलें वांचलें. पूण वांचिल्लें तें कोमार गेलें वेजिटेटीव स्टेट म्हणटा आमी कोमाचेर आसलें तें न्हिदोनच न्हिदिल्या कडेन कोण आयल्यार घतना कोण गेल्यार घतना. पूण त्या चेडवाक ताचो एक बॉयफ्रेंड आसलो तसो बॉयफ्रेंड तो ह्या चेडूं आस्पत्रेंत आसतना तेंच आसलो. उपरांत ते असल्या स्थितीर आसले रे मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी वचून पळया इंटरनेटार वाचा. तो आपलें काम सोडता आनी ह्या चेडवाची तुयो सेवा करता साकरी करता. अजून पर्यंत ताणें ताका स्विकार केला की ते म्हजे जिणये सांगाती तांचे काजार जावं ना काजार जावं ना. ताणें आरामार ताका सोडयतालें दुसरें बरें चेडूं मेळटालें काजार जावं येतालें. पूण पळया विश्वास ताजो मोग तो विश्वासी मोग केवल एट्रॅक्शन न्ही. आजकाल जावचें सदावट जावन एट्रॅक्शन
तो जाल्यार तो जायत ना जाल्यार वो जायत. आज गांगडी वचून फ्रुटांक हाडून गेल्ल्या भशेन एप्पल जाल्यार एप्पलां जायत, दुसरें ना जाल्यार मोसंबी जाल्यार मोसंबी जायत. चेंज करते रावचें. वो विश्वासी मोग न्ही, पूण त्याच दादल्यान दाखयलो पळय आं, विश्वासी मोग. एक पावटी ताणें डिसिजन घेतलें, एक पावटी ताच्या काळजांत ताणें घेतिल्लें, ताणें ते कश्टार आसल्यारी, ते ह्या संवसारांत कोमांत आसल्यारी तो ताची साखरी करता. हर एक कितें सांगता विश्वासी मोग. मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी आमी असलोच मोग करूंक जाय जाय म्हणून देव आमकां सांगता. पूण ह्या विश्वासी मोगाक आमकां जायत्यो आडखळे आसात, जायत्यो आडखळे आसात. आनी हे आडखळे आमकां कितें करतात, ह्या विश्वासी मोगांतावन पयस करतात. प्रत्येक जाण आमकां देवा ते विश्वासी मोगाच्याक जायती पटी आमकां आडखळे येतात, आनी ही आमकां देवा थंय तो विश्वासी मोग जावंक विरोध जावन आसात. एक उडास दवरया मोगाच्या भाव भयणीनो. जर तर देवा थंय आमी विश्वासी मोग दवरिजय, तो आमी कितले आध्यात्मीक रितीन उणें आसा तितले आमकां आडखळे उणें. आतां चिंतया, हांव काली संडे कॅथलीक. थोडीं जाणां आसात आवटस्टँडींग कॅथलीक, आयकलां तुमी आवटस्टँडींग कॅथलीक म्हणलें कोते. आवटस्टँडींग म्हळ्यार दोन अर्थ आसात इंग्लीश. आवटस्टँडींग म्हळ्यार एक ताणें एक आवटस्टँडींग पर्फोमन्स केला, म्हळ्यार सांगूंक जायना तसलें म्हळ्यार मीत मेर नासले तसलें बरें काम केलां म्हणून एक आवटस्टँडींग तो अर्थ. मीत मेर नासलें आवटस्टँडींग. आनी एक आवटस्टँडींग म्हळ्यार स्टँडींग आवट, भायर रावचें ओके. तशें आमी थोडीं जाणां आवटस्टँडींग घेतल्यात. एक आवटस्टँडींग घेतली म्हळ्यार बारी बरी, आनी एक आवटस्टँडींग घेतली म्हळ्यार इगर्जीन भायरच रावची, सदां भायरच रावची तसली आसात क्रिस्तांवां. तशें आवटस्टँडींग कॅथलीक. एक पावटी एक मनीस खालें करता म्हळ्यार तो इगर्जी वेतना हर एक पावटी ताणें इगर्जेन भायरच रावचें आसलें काय. हर एक पावटी ताणें इगर्जेंत भायरच रावचें आसलें. आनी कितें करतालो तो, थंय भायर रावन थंय कुंभकाराक इनविटेशन दिता आसतना ताणें थंय धांवन कुंभकार आतां कुंभकार ही म्हजी कूड तुमचे पळय जेजू क्रिस्त ह्या खालें जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी म्हूण सांगिल्ल्या कुडले ताणें स्वामी हांव तुका हें म्हज्या भितर येवचें, म्हाका फावो ना म्हणटना ताणें भितर येवचें. हरी एक पटेशन्स आसलें, अशेंच आसलें. तर पाद्राक हरये पटी पळोवन पळोवन फेडप जालो. हाका बूत शिकयचे तर खालें करता तो ताचें त्या तरणाट्याचें काजार येता. काजाराक पाद्र्याबाक इनविटेशन द फादर म्हज्या काजाराक तुमी येजे. आजकाल फॅशन न्ही, आजकाल पाद्र्यापाच्या मोगान आपोवचे न्ही, आलतारीर मस्त पाद्र्या बसल्या मस्त डॅकोरेशन न्ही, आलतार सोबी दिसता. ते देखून जाय तितल्या पाद्र्यापांक आपोवचे वय जावं दी व्हडणी आबा. तर कितेंय जावन तशें पाद्र्यापांक इनविटेशन दिवन आपयलें. पाद्र्याप गेलो, ताका काली रेस्पेराक माता पडलो, काजाराक आपयलें म्हळ्यार फंक्शनाक आपयलें. रेस्पेर जालें फंक्शनाक. फंक्शनाक जाता आसतना सगळें भितर सगळीं बसल्या, बारीक बरें डॅकोरेशन आनी केलां. वो पाद्र्याप थंय गेलो, हें काले भितर वेचें म्हणलो. भायर थंय लागीं एक फुटबॉल कोर्ट आसलो. त्या फुटबॉल कोर्टा कडेन वचून पाद्र्याप भुरगीं थंय फुटबॉल खेळटालीं पळोवन वत आसलो. तितलें म्हणटाना बरो सुमार एक देड घंट्या उपरांत एमसीन म्हळें, आतां बुफे उक्तें जालां, तुमकां जेवणां वेतलें जेवणां विशयत. आनी नवऱ्याक व्हंकल नवऱ्याक कोण आतां हें करतात काले विश करतात उल्लास दितात, तांणी ह्या कुशीन ताणें येवन त्या कुशीन वचचें अशें म्हणून सांगलें. तितलें म्हणटाना पाद्र्यापी वयर आयलो आनी सिदा वचून कावंटरा कडेन वचून जेवणाक रावलो. वचून कालच्याक बुफे कावंटरार वचून जेवणा रावलो. त्या दाळा हाणें पळयलें नवऱ्यान पयसून पाद्र्याप दिसलो. पाद्र्याप कडेन धांवून गेलो, पाद्र्याप कडेन वचून म्हणलो, फादर तुमी आल्ले हांवें खंय आसल्यात. ना वसलो हांगाच आसलो. खंय आसल्यात तुमी? न्ही म्हाका हांगा बोर जालें, ते देखून हांव थंय फुटबॉल ग्रावंडार भुरगीं खेळटालीं, ते देखून थंय हांव पळोवनूच आसलो, थंय भुरग्यां वट आसलो. मागीर ताणें जेवणाक आपयलो लायलो. फादर तुमी तशें करचें गे, इतलें बरें हांवें कार्य केलां, आमी खाली जेवणा भितर येवचें गे. ताका तो म्हणलो, 20 वर्सां जावन जेजू तुका कितली इनविटेशन दिता, तूं जेवणाक बुफे कावंटरा भितर येतलोय न्ही गे. आज हांवें ताका तशेंच आयलो म्हणलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, विश्वासी मोग म्हळ्यार कितें? आमी कितलें पवित्रपणान वाडता तितलें आमकां अडखळ्यो सड येतात. हे हांव तुमची अनुभव हांव कंडीस जावन तुमकां हर एक लागीं हो अनुभव आसा. कितलें आमी पवित्र, कितें आमी आज इल्लें सड माग्या म्हूण भोगता, त्या दीस काले म्हणून अडखळे येतात न्ही गे. आज आमी उपास करया म्हणल्या कुडले दुकरा मसोसो प्रंबळ सड येवचो न्ही गे. वय खंयच्या खेदाळा आमकां आमी पवित्रपणान विश्वासीपणान वाडोवंक वेता. एज वी ग्रो इन स्पिरिच्युअल स्टेट सो ऑल्सो द टेम्पटेशन्स रायज.
कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 10 उतरां 12 या पासून जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवं. हां, कोण आपूण घट्ट म्हूण चिंता, कोण आमी पवित्र आत्म्यान भरल्यांव, आमी चड पवित्र जाल्यांव, आमी चड आध्यात्मीक रडतीन वाडावळ जाल्यांव, तांणी चड सत्राय घेवचे पडना तशें. कित्याक उडास दोरा मगाच्या भाव भयणीनो पयल्या मेटांतान पडल्यार दोंपराक मात मात्र मार जावंसो, पयल्या माळयेतान पडल्यार तकलेक मार जाता. उडास दोरा कितल्या वयर तोन पडता तितलो मार चड, ते देखून कितले आमी आध्यात्मीक रितीन वाडतांव तितलें पडना तशें आमी सत्राय घेचय, हें भोव गरजेचें. उडास दरचें सडा वचून आमी पळया, तुमी तुमकां कोत्ता आसले दाखले आध्यात्मीक रितीन वाडावळ जाल्ले आनी आध्यात्मीक रितीन वयर सरिल्ले साबार जाणू व्हडले व्हडले प्रिचर आसात, आनी ते पडता आसतना भोव गंभीर रितीन पडल्यात. वय मो वयमो आमी कोणाकय बोट जोगचें न्ही. हांव जाल्यार एक याजक जावन आसल्यार, आतां हांव इतलें मिसांव कामां करता जाल्यार आमच्या हांगा साबार याजक आसात, तर आमी पडल्यार तें पडलें चड मारेकार आसतलें, जीवघात काडच्या तसलें आसतलें. वयमो तर मुगाच्या भाव भयणीनो कितलें आमी आध्यात्मीक रितीन वाडता तितलें आमकां देंवसार दोस्तां आनी सकलां काडूंक पळयता तें उडास दवरचें. हाका आमी तीन संगती उडास दवरया. पयलें जावन ह्यो आडखाळी देवातांव न्हय, पयलें उडास दरचें ह्यो आडखाळी देवातांव न्ही. गॉड इज नॉट द टेम्पटर. जाकोबाचें पत्र अध्याय 1:13 कोणी मनशान आपणाक तळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका तळणेन घालता म्हूण म्हणनाये. हां, कित्याक देवाक वायटाची तळणी येना. उडास दोरा देवातावन ताळणी येना. सबार जाणान म्हणचे आसा देव कित्याक बाबा म्हजी अशी परिक्षा करता. देव घालें टिचर गे परिक्षा घेवंक, देव टिचर गे एग्जामिनर गे बोर्ड गे बोर्ड युनिवर्सिटीचो वायस चान्सलर गे. देव परिक्षा करिना, देव परिक्षा करिना. पूण आमी आमी आध्यात्मीक वाडता वाटेन वाडता आसतना आमचे भितरले तें आमचें अंतरंगच आमकां वायटाक व्हरता आनी आमची परिक्षा करता, आनी असली परिक्षा जावंक देव सोडता. कित्याक पळोवंक तूं विश्वासेगी न्हय, पळोवंक पळोवच्या खातीर देव असलें परिक्षा जावंक सोडटा. पूण देव आमकां आडखळ्यो हाडिना, देव आमकां ताळण्यान घालिना मगाश्यो भाव भयणीनो. पूण उडास दवरचें ताळणी येवची आमच्याच भितर तावन, ताळणी भायर तावन येनात, भायर तावन येनात. येवेक आमी सांगचें तें सांगच्या कार्या खातीर म्हणचें कितें म्हळ्यार येवेक कितें म्हळें सैतान आयलो न्ही, सोरपा रुपार आयलो आनी कितें म्हळें हें ऍपल खा खा फळ खा म्हणून न्ही, का खा म्हणून ताणें खावयलें गे स्पूनांत बरें हेंकान काण दिलें तोंडाक केल्लें कोणें कोणें करी पातकाक ताळणी कोणाक आयली येवेक भितर तावन खंया बा खंया खंया वडणी इल्लें न्हय. आज निमाणो ब्रेस हे निमाणो सिंधीचो बुधवार जाल्यार काल जालें एक ग्लास च्या पियेत कांय जायना कांय जायना कांय जायना न्ही गे. कोणें सांगलें? हांवें तें सांगलें. कोणें सांगूना पात्रापान सांगूना हांवें तें सांगलें. ताळणी येवचें आमच्या भितर तोंड, आडकाळी येवचें आमच्याच भितर तोंड. जाकोबाचें पत्र तो अध्याय 14:15 बगर हर एक व्यक्तीक आपल्यो सुवडण्यो ताळणी हाडटात, आपल्यो सुवडण्यो ताका भुलयतात. एक ओडणी गर्भेस्त जातास पातकाक जल्म दिता आनी पाताक पुरते वर्तास मरण हाडता. पळयलें की तर ताळणी आमच्याच भितर तोंड येवची भायर तोंड येना, दुसऱ्यांक दुसरें नाकात. ताणें म्हाका तशें केलें, हाणें म्हाका तशें, कोणें न्ही तुवें तें केल्लें, कोणाक दुसरो नाका. ताळणी येवची तुजें तोंड. जर तर आमकां आमचे वयर नियंत्रण आसल्यार ताळणी सुकय येता. आनी तिसरें जावन उडास दवरा हर एका आडखळेंत हर एका ताळण्यांत तावन भायर येवंक वाट आसा. हर एका ताळण्यांत हर एका आडखळेक तावन भायर येवंक वाट आसा. कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 10:13 मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. देव विश्वासी तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिसो ना. ताळणी आयलेल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावंक तो घटाय दितलो. पळया
तो तुमकां आंतले भायर येवंक घटाई तोच दिता. हर एका आमकां तळणेक जावं वाट आसा. हर एका आडखळेतून भायर येवंक अवकाश आसाच आनी देवूच तो अवकाश जावन आसा. आमी वाचचें जाल्यार उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 17:14 तुमी पळया थंयसर कितें म्हणटा, कसली आडखळे येवं दी. उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 17:14 कसले अडखळे आयल्या रे, तोच देव तांकां सांबाळून व्हरता म्हणून सांगता. उगडापणाचो ग्रंथ अध्याय 17:14 ते सकड मेळो न्हू शेळयेचेर झूज मांडताले, पूण शेळी तांचेर जिखताली. कित्याक तस्सो धन्यासो धनी आनी रायांचो राय तांची पटलावदारी जैतेवन जाताली. तिंस ती आपयल्ली विंसून काडलेली आनी विश्वासी रावलेली. पळया कोण विश्वासी रावलेली विंसून काडलेली आसा, तांच्या पक्षान देव झुजतलो म्हणटा उगडापणाचो ग्रंथ. तांच्या पक्षान देव झुजतलो, की देव तांकां सोलवंक सोडचो ना. म्हाकाच्या भाव भयणां, कसली आडखळी आयल्या रे, कसली आमकां तेंतेसांवां आयल्या रे, ताळणी आयल्या रे, कसल्या वाटेनी आमकां धरणेक शेवटोंक आमकां प्रयत्न केल्या रे. आमकां देव सुटका दिवंक तयार आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्या भाव भयणां, तीन संगती एवढ्याच धरच्यो. आमकां येवच्यो आडखळ्यो देवातान न्ही, आनी ह्यो आडखळ्यो येवच्यो आमच्याच भितरतान, पूण हर एका आडखळ्याकी आमकां भायर येवंक सुवात आसा, वाट आसा. तर कशें आमी ह्या अडखळेतावन ह्या वायटातावन आमी भायर येवचें, कशें आमी विश्वासी रावचें. पयलें आमकां विश्वासीपणाक अडखळे अडचें तें आमी हर एका वस्तूंक डील वीथ इट इमिडियेटली. तवळच आमी कितें ना कितें करी जाय. फाल्यां म्हळ्यार जायना, नॉट टुमोरो, परवां म्हळ्यार जायना, मागीर म्हळ्यार जायना, आतांच. जर म्हाका आज विश्वासीपणाक विरोध कसले म्हणी संगती आयल्यात, आजच आमी ताच्या विरोध झुजा जाय, आतांच हांवें झुजा जाय, तवळ मात्र हांवें जिकेता, नाजाल्यार जिकोंक साध्य ना. आमकां आयल्या वार हांगा केरळांत निफा म्हणलें एक वायरस आयलें, न्ही गे आयकलां गे तुमी, निफा म्हणलें वायरस येवन सभार जाणां तुमी थोड्या जाणांनी जीव हगडायलो आनी कश्टार आशिल्लीं. पळया आमी आयच्या ह्या कालच्या न्यूजार तुमी पळयलां, निफा वायरस इज टोटली अंडर कंट्रोल म्हण आयलां. वाचलां गे तुमी, टोटली अंडर कंट्रोल म्हण आयलां. म्हळ्यार कितें, कित्याक म्हळ्यार सरकारान ह्या आमच्या दाक्तरांनी तेदळांच तांकां पयली केस आयल्या कुडलेचो तांणी ताजे वयर काम करूंक सुरू केलें आनी चड जीव वचना, ते चड लोकांनी जीव होगडायना तशें ताणें प्रयत्न केले. दे एक्टेड इमिडियेटली, तशें जाल्ल्यान पुरो आमचें नश्ट जावचें वांचलें. आमकां आयल्या वर हांगा आवर आयलो, न्ही गे उदा भरलें, आवर येवं ना, उदा भरलें. उदा भरल्या वेळार कितें जालें, आमच्या हांगाच्या मुन्सिपालिटीन आमच्या थोड्या नायकांनी कितें केलें, तेदळांच पावस येता म्हणून तांणी पळोवं ना, भिजोनूच तांणी काम केलें. कित्याक एक्ट इमिडियेटली. तेदळांच इंग्लीश भाशेंत एक सांगणी आसा, सर्व वेन इट इज हॉट, न्ही गे उण आसतनाच वाडीचें, न्ही उरल्या उपरांत कामक रूच ना. सर्व इट इज हॉट. आमी लंकणाचें काम करतले आसात म्हणटात न्ही गे, कर्बदाचारी करता आसा न्ही गे, करता आसा गे वय लंकणाचें काम करतले. तांणी कांय करतात पळयलें, तांणी लंकण बोडोवचें म्हणटात, आयकलां गे तुमी, तें लंकण उन करन तें तांबडे आसतनाच बोडयचें न्ही गे. हिट वेन इट इज रेड हॉट, तांबडे आसतनाच बोडयचें. तें तांबडे सान गेल्ले उपरांत फायदो ना, कितलेंय दाडय मागीर बाक्सना तें, मागीर बाक्सना लंकण. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां येवच्यो आडखळ्यो ह्या आमच्या विश्वासीपणाक कितें सकड वा आड येता, तें थदळांच तें उण आसतनाच तें मोड हिजें, निब्बीट फ्रॉम द बड म्हणटा आमी, किरलोन येतानाच मोण घालचें. शिवाय रूख जाल्ल्या उपरांत काडूंक साध्य ना, वाडल्या उपरांत तें काडूंक साध्य ना. तें पयलें जावन दुसरें, डील वीथ इट रियलिस्टिकली. पयलें जावन डील इट वीथ इट इमिडियेटली, तेदळांच आमी करी. दुसरें यथार्थपणी, हांवें वास्तवीक पणी आमी ताचे वयर आमी नियंत्रण करूंक प्रयत्न करीचे. यथार्थपणी, गेट अवे फ्रॉम इट एट एनी कॉस्ट. कितेंय जाल्यार आतां चिंतया, समज तुमच्या लग्ना बेसांत कंडी जावन मुणीस आमी आड मासाचे कातीचे थोडे पोटी आमकां कितें म्हणटा पेल्या दादल्या तेंय पेल्या स्त्रिये तेंय आतुराय येवंक पुरो, पूण त्या दळांच हांवें रावयल्यार बरें तें सोबीत दिसता म्हण बँकाच्या लायनीर पयशे काडूंक वता आसतना एटीएमा कडेन मुखल्यान एक चेडूं सोबीत दिसता म्हणून, ओ सोबीत दिसता म्हण ताज्या लागीं वचून रावल्यार तें चड जाता न्ही गे.
खालें गरीजे आज पैसे काडचे नाका फाल्यां हाडया हें खालें कोणचो देवून सर म्हाका मुखल्यान रावलो हांव नाका म्हणून घरा आयल्यार बेश्ट रगडे ना न्ही गे त्या दाळाच रियलिस्टिकली कांय जायना बा तशें म्हणून आमी रावल्यार पडचें फोंडांतच पडचें फोंडांतच सो त्या दाळाच रियलिस्टिकली आमी वचून चिंतया बरो ताप आयलो 107 degrees ताप आयलो ताप आयल्या वेळार हांवें आज जेजू कडेन मागलां म्हजो ताप वेता म्हूण बसल्यार जाता गी जाता गी ती एक काणी गोत्ता आसा न्ही तुमकां हे काणी आहा गोत्ता आसा एक म्हणून गोत्तर म्हाका एक पावटी एका गांवांत बरो आवर आयलो गे बरो आवर येताना एकलो मनीस म्हाका खांय बेना हांव म्हाका देव राखता म्हणलो आवर येवन ताच्या घरा भितर उदार आयलें घरा भितर उदा येता आसतना एकलो दोणीर आयलो दोण वचून वचून आयलो आळे साहेबा हे आवर बरती आसा हे दोणीर बसतू का हांव आपूण व्हरता म्हूण हो म्हणला तुजी दोण आनी प्रकाले म्हाका नाका ती पोट्टू भोवण दोण तुजी म्हाका नाका हांव देवा कडेन मागलां जेजू येता म्हाका राखता म्हाका तुजी दोण नाका म्हणून तो गेलो आनी तूर वेताना उदा वयर मुसोर आयलें गोमट्या मुसोर उदा आयलें गोमट्या मुसोर उदा येता आसतना एकलो मोटार बोटीर आयले ते पुरा लायफ सेवींग लायफ गार्ड्स ते पुरा मोटार बोटीर आयले मोटार बोटीर येवन म्हणाले बस सायबा ये बस आं आमी तुका आपोवन व्हरता तुजो जीव वंचयता म्हणून तर जाल्यार तो म्हणाले कळली तुमची मोटार बोट आनी प्राण आयला हांव जेजू कडेन मागलां जेजू म्हाका राखता तुजी बोट आनी प्राण म्हाका नाका तूं वस म्हणालो की तितलें म्हणटा उदक वयर वचून पाक्यार बसोर पावलें वो वचून पाक्यार बसलो पाक्यार बसून थंय तो देवा जेजू म्हाका राख म्हणटाना हॅलिकॉप्टर आयलें पुरा मिलिटरीचें हॅलिकॉप्टर येवन व्हडली निसण देवयली आनी सायबा ये निसणीर सड ये तुका वांचयता तुका व्हरून पावयता हो म्हणालो तुमचे हॅलिकॉप्टर हॅलिकॉप्टर कोणा जायचे हांव जेजू कडेन मागला म्हाका जेजू राखता तुजे हॅलिकॉप्टर म्हाका नाका म्हणालो ताणें कितले वेळ रावचे ते हॅलिकॉप्टर गेले उदक वयर आयलें वो बुडलो पुस्क खाली मनीस खाली खाली जाल्लो रागान सर्गा गेलो रागान वचून जेजू मुखार रावलो आनी म्हणालो तूं कोलो कितलें मागलें हांवें तुज्या कडेन म्हाका राख म्हणून तूं म्हाका हॅल्प करूंकूच येवं न्हय जेजू म्हणालो सायबा तुका हांवें पयलो दोण धाडली उपरांत मोटार बोट धाडली ताज्या उपरांत हॅलिकॉप्टर धाडले तिनाय की तुवें ना म्हळें आनी खालें तुका रॉकेट धाडी जाल्ली की म्हाका छपाव भयणी न्हू पळया आमी खालें करीजय यथार्थपणे रियलिस्टीक बी रियलिस्टीक आमी फटोव नजो आमकांच आमी आमकांच फटोव नजो रियलिस्टीक यथार्थपणे आमी ते वास्तवीकपणे आमचे वयर आयले अडखळ्यो आमचे वयर आसल्यो ताळण्यो आमचे थंय आसली सुख समजणी आमी पयस काडूंक प्रयत्न करीत जाय यथार्थपणे रियलिस्टीक बी रियलिस्टीक आमी म्हणटा भावार्थ म्हणलो आसा पळय तो दोन पाकाट्यांचे सुकणें खंय भावार्थ आसा पळय आमचो पयलोचो पाप साहेब सांत जुवांव पावल दुसरो अशें म्हणटा भावार्थ दोन पाकाट्यांचें सुकणें एक पाकाटो तो भावार्थ तिकाले जाता कितें आसा तो भावार्थ विश्वासा वयर पात्येणे वयर आसा जाल्यार एक पाकाटो आनी एक पाकाटो रॅशनेलिटी जाणवाय रॅशनेलिटी रिजन रियलिस्टीक ह्या म्हणटा हांव वास्तवीकपण ह्या दोनाचेर वंदन आसा एक पाकाटो जाल्यार सुकणें उबो जाता जायना दोनूय पाकाटे जायचे जे वास्तवीक आसा तेंय गोत्त आसा जे आनी जे भावार्थ ह्या विश्वास आमी पात्येणे जे आसा ते दोनूय सांगात मेळ्ळ्या वेळार मात्र आमकां ते भावार्थ म्हणले आमचे विश्वास पण आमची आध्यात्मीक जिणी मुखार सोन वेता म्हणचे भाव भयणी न्हू तर आमी कितेंय आसा जाल्यार यथार्थपणे अंडरस्टँड इट आनी रियलिस्टिकली डील विथ इट यथार्थपणे ह्या वास्तवीकपणे ताच्या वटून आमी ते काडूंक प्रयत्न करचे तिसरें डील विथ इट रुथलेसली दया नाका नासतना आमी त्या अडखळे या तसल्या संगती वयर आमी आमच्या गमान वरचे दया नासतना ताचे वयर दया ना कोणी एकलो व्यक्ती वायट करून सांगता आमी ते जाल्यार दया दाखोवंक ना तो पाप न्ही आसूं दी ओणी कोणी येवन आमच्या इस्कॉलांत आसतना भुरग्यांक काल म्हणटात चेरके भुरग्यांक जाल्यार एक पटी ओड रे कांय जायना एकदम कांय जायना न्ही गे ते दाळा काले हो तो म्हजो फ्रेंड न्ही आसूं दी म्हज्या फ्रेंडा खातीर एक पटी ओडटा ना
देवळ दयाना वायटा विरोध आमच्या विश्वासीपणा विरोध कसले संगती येतात थंयसर दया ना थंयसर दया दाखोवंक ना थंयसर कणवळाय दाखोवंक ना थंयसर दृढ रावन आमी ताच्या विरोध झुजा जाय दृढ रावन झुजा जाय मगाच्या भाव भयणीनो हे विश्वासीपणा रावचे रावंक गरजेचे दया ना नासतना वॉट एवर डू वॉट एवर इट टेक्स टू अवॉयड इट कितें जाल्यार करूंक तयार आसताय जय तसल्यो संगती विश्वासीपणांतल्यान पयस वयच्या संगती जावन आमी भायर येवच्याक आमी कितेंय करूंक प्रयत्न करूंक तयार आसा जय आमी तुमी खंयच्याय धार्मिका विशी कडेन उलयल्यार इसारा तांचे कडेन आमकां दुसरी वातिकन महासभा जावच्या फुडें आमकां धार्मिकांक एक नियम आसले ताका म्हणचे आमी कुलपा म्हणटा कुलपा म्हणजे कितें म्हळ्यार अशें आसलें आमच्या पातकांचो विरोध आमी आमकांच थोडी शिक्षा दिवंक आसली थोडे दीस निमेरले आसले जावं प्रभु बुधवार जावं प्रभु शुक्रार आनी एक ल्हानशें तांच्या हातांत एक चापका भशेन आसलें ताच्या तुदयेक एक ल्हान हाड हाडसो कुडको आसलो खंय आनी कितें करूंक आसलें तांणी हर एका शुक्रारा दीस तांणी तें चाबूक काडून आपणाकच मारूंक आसलें आपणाकच मारूंक आसलें कित्याक आमचे कुडींतून जायतीं पातकां येतात ह्या पातकांतून सुटका मेळच्याक डील वीथ इट स्टर्नली सांत फ्रांसीस आसीस आमच्या सभे सोकडणार दुसरो क्रिस्त म्हूण पळय सभा ताका आतां पळयता पूण मुखाच्या भाव भयणीनो तो कितें करतलो ताका आडकळे आयल्या वेळार तो कितें करतलो म्हळ्यार ताच्या घरा मुखार ताच्या कोवंता मुखार गुलोबाचें झाड आसलें गाय आनी त्या गुलोबाच्या झाडार वचून तो लोळटलो खांटे तोपोवंक खांटे तोपोवंक कित्याक कस दळा आमकां आडखळे येतात ते दळा दया दाखोवंक ना दया दाखयल्यार हांव मरतां जेजूनच सांगलां न्ही गे आमी सगळें सामान आसून एम कोंडावेच्या की कांयच सामान आसतना सरगावेचें बरें न्ही गे तेंचो ते दुखूनच तो लोळटलो गे आतां जाल्यार ह्या आसिसी तुमी वचून गेल्यार केदार म्हणून तुमकां अवकाश म्हळ्यार आमी चिंतलां एक पटी आसिसी वेचें हांगातून सगळ्यांनी सांगाता मेळोन म्हणून पळया देवान बरें म्हळ्यार हांगातून आमी एक ट्रीप करया इटलीक कितें जावं दी आमी थंयसर सा आसिसीच्या त्या कोवेंता मुखार पळयल्यार ते गुलाबा झाड आसा आजी की संवसारांत खंय आसचें ना त्या गुलाबा झाडार कांटे नात त्या गुलाबा झाडार कांटे नात कित्याक त्या सांतान ताच्या वयर आपली कूड लळोवन आपल्या पातकांची फारीकपण दिल्लें झाड तें आजी की आसा तें झाड गुलाबा झाड कितें जावं मुगाच्या बाबण तितलेंच न्ही ताका एक पावटी आशा आयली खंय सांप्रांत आसिसाक आशा आयली खंय म्हाका 1000 जालें जाल्यार बरें आसलें न्हय मनशाक आशा येवची स्वाभावीक न्ही म्हाका काजार जाल्यार बरें आसलें न्ही त्यो दळांत ताणें कितें केलें भायर दावलो आयस आसो गांव त्या दळांत थंय आयस पडटा न्ही आयस आसो एक पुतलो गेलो खंय बरो एक पुतलो गेलो आनी त्या पुतलोक म्हणलें गे इत्त तुजी बायल धर पटलून धर म्हण धरलें आयसा पटलून धरल्यार खान जाता तर तशें मुगाच्या भाव भयणो डील वीथ इट स्टर्नली तांतून दया दाखोवंक ना केदची वस्त म्हज्या विश्वासीपणाक जावं देवा विरोध जावं तुमच्या कुटुंबा जिविता विरोध विश्वासीपणाक आडखळ येतात दया दाखयनासतना मोडोंक मुखार सरस जायी आनी निमाणें जावन आसा डील वीथ इट कन्सिस्टंटली म्हणजे सदांनीत आज एक दीस झुजलो फाल्यां वचोन दिया बा ओडणी कोणें सदांनी ताच्या विरोध झुजचें म्हूण सोडल्यार जाता की ना एक पावटी झुजल्यार मोगाच्या भाव भयणी चिंता ना की ह्यो आडकळी परतून येनात म्हणून ह्यो आडकळ्यो कशें गे म्हळ्यार मूय आसा पळय तशें मूय पळयलाय तुमी मूय सलान वता एक मूय काडल्यार ताच्या पाटल्यान आनी एक आसा आनी एक काडल्यार ताच्या पाटल्यान आनी एक आसा न्ही गे ती मूय आसलें बरें नाजाल्यार मूस पळया पावसान मूस येता ह्या दिसांनी मूस येवन चेले चड न्ही गे मूस पळया एक पावटी दावंडया काल करता तो परत उबोन येवन परतून थंयच बसता परतून दावंडया परतून उबोन वचून तशेंच मोगाच्या भाव भयणी न्हू आमच्या जिणेंत अडकळ्यो तशेंच हांवें एक पावटी दावंडयलें हें गेलें म्हूण चिंतूंक ना तें परत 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 येतेंच आसता उडासाक दवरचें तर डील वीथ इट कन्सिस्टंटली सदांनीत मोगाच्या भाव भयण विश्वासीपण आमकां दाखोवंक मेळचें खंय खंयसर कश्टांच्या वेळार न्ही गे समाधान आसतना संतोश आसतना सगळें बरें आसतना विश्वासीपण दाखयचें म्हणून सगळें बरेंच आसा विश्वासीपणाची गरज ना विश्वासीपण दाखोवंक मेळचें आमकां अवकाश जावन आसा आमच्या कश्टांच्या वेळार हाकाच इजाया प्रवादी अध्याय 50:3-7 तो मेसिया बासयलेल्या सोडवंदरा विशयान सांगता तो कितें म्हणटा ताका निश्चुरायान चलयलो तरी तो खालतो जालो ताणें आपलें तोंड उगडलें ना मारूंक वरता तसले शेळये परी लोव तासतल्या मुखार वगस रावतल्या बकऱ्या परी
ताणे आपले तोंड उगडले ना. पळय विश्वासी तो रावलो, ताका इतले कश्ट, ताका मारूंक वरच्या बरी ताका वेलो जाल्यार, शेळ बोकऱ्या बरी ताका वेलो जाल्यार, ताणें आपले विश्वासीपण सोडूं ना. तो मेसिया विशयांत ह्या बासयलेल्या सडवंदरा विशयांत इजायो प्रवादी अध्याय 50:3-7 सांगता. तेंच कोरिंथकारांक बरयलें पत्र, पयलें पत्र अध्याय 4:2 सांगता, जर तर आमी देवाचे सेवक आमी कशें आसा जे सांगता ते. जर एकल्या कारभारपण दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पळया कोणाकी कारभारपण दी जाल्यार विश्वासी जावंक जाय. पूण म्हजेच विशय सांगचें जाल्यार हांव तुमी करता ते जरतेचे जावं, मनशांच्या खंयच्याय नीती सभेच्या तिरपाची जावं कांयच पर्वा करिना, म्हजेच लेगून हांव जरती करिना. पळया म्हाका चपाव भयणीनो, कोणाक आमी कारभारपण दिता ताका विश्वास, तो विश्वासी आसूंक जाय. आमच्या घरांत आमच्या कामाक आमी दवरतना सवार जाणां म्हणटात. आतां फाटल्या दिसांनी म्हाका सुमार जाणां फोन करून सांगलें, फादर कोणाय म्हणी दुबळीं भुरगीं आसल्यार म्हाका सांगा, म्हजी आवय बापाय एकलींतात घरा, ते देखून तांचे सांगात रावंक. पूण तांणी मागीर लास्ट म्हणचें कालें, फादर पूण एक पातयेणीची मनशां जाय न्ही गे तुमच्या घरांत. आतां कोणाक तुमकां कामाक या हेल्प करूंक तुमकां दोरीची जाल्यार तुमी कितें म्हणटात, पातयेणीची. तुमच्या घरांत शिजीन त्या वयर दोन कुडां आसात, बेश्टे खाली उरल्यात, बड्याक दिजे जाल्यार तुमी कितें म्हणटात, हांगा कोणाक बड्याक दिजे. पूण मनशां कोणाक दिवंक जायना फादर, कोणाक दिजे. तुमकां कामाक दवरतल्यांक घरांत आसतल्यांक तुमी पातयेणीची मनशां मात जाय जाय. पूण तुमी आमी आमी पातयेणीची न्ही जाल्यार कोण न्ही न्ही गे. पूण आमच्या थंय कोण येतात, तांणी सगळ्यांनी भात येण्याची जाय जाय. स्वार्थी आमी मगाच्या बाबडीनो, स्वार्थी. देवा थंय आमी भात येण्याची जाय जाय, विश्वासी जाय जाय. धवळ मात्र वी हॅव अ बार्गेन, देवा कडेन आमी विसारूंक साध्य आसा. देवा कडेन आमी हर एक पटी असो ना हात उखलून धर दिसता मागता, सोम्या म्हजे हात समानान म्हजे हात सम कर, म्हजे पांय समानान म्हजे पांय समा कर, म्हजी तकली समानान म्हाका तकली समा कर, म्हाका तें दुख आसा हें दुख आसा विसारता. देव विसारचे सवाल कितें, विश्वासी रावलें तूं, विश्वासी रावली हे तूं. सवाल तें विश्वासीपण आमकां आसात जाल्यार सोम्या तुज्या हर एकांनी आमकां हांव विश्वासी रावलां, म्हाका म्हजें आशिल्लें म्हाका दी म्हळ्यार खंडीत देव इनकार करिना, खंडीत जावन. कित्याक आमी विश्वासीपण दाखय जाय म्हाका छपाव म्हणिनो, विश्वासीपण गरजेचें जावन आसा. आमी कंदमाल तुमी जाल्लें कोण जाणात, 10 वर्सां आदीं कंदमालान जायते कस आयले वय मो आयकलां गे तुमी, उडास आसा गी वय. थंयसर आमच्या क्रिस्तांवांचेर जायतो हल्लो जालो, दगदणी जाली. तवळ थंयसर जाल्लें एक घडीत, एका कुटुंबांत 8 जाणां आसलीं, आजो आजी मागीर ताजे पूत मागीर सुनू आनी भुरगीं आशें 4 जाणां भुरगीं. हें कांदामेलां सगळ्या कडेन वचून घरा घरांनी उलरी घेवन तांकां मारता आसतना ह्या घरचीं भुरगीं धांवलीं, धांवंक जाता तरणाटीं भुरगीं. गो बायलांय धांवली, आजी तरणाटी आसली ती इल्ली इल्ली समा आसली घट आसली धांवंक जाली. पूण हो म्हातारो ताका चलोंक जायनातलें, ताच्या पांयान बळनातलें. आनी ताका जावन येतलो वेळार ती भुरगीं धांवन येवन म्हणाली, आमी तुका उखलून व्हरता म्हणून. तेदार ती म्हण आजो म्हणलो, म्हाका उखलून वेल्यार तुमकां धांवंक जायना आनी तुमी म्हज्या सांगाता जिवो घडयतला, तुमी वसा म्हाका कांय जायना, तुमी वसा म्हणून ताणें तांकां धाडलें. आनी तवळ हे मनीस आयले, आतां व्हडले व्हडले सुरी तालवारी काणयोन आयले, उजो काणयोन आयले. आनी तेवळ ताचे कडेन म्हणले म्हातारो न्ही, ताचे कडेन म्हणले, हे बुड्डे जल्दी से बोलो, तांच्या देवाचें नांव कोण ताका जय कर आनी जेजू देव न्हय म्हणून सांग, ना जाल्यार तुका कातरता म्हणलो खंय. ताका हो म्हातारो म्हणलो, म्हाका कुडके कुडके करा आनी म्हजे हर एक कुडके उज्यांत लासून गोबर करा. तो गोबर सयत म्हणटलो जेजूसो देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें विश्वासीपण कश्टांच्या वेळार सांगात साणा नासतना रावचे जावन आसा विश्वासीपण मगाचे पोपिण. असोलो विश्वासीपण असो मोग देव आमचे जावन अपेक्षिता. ताकाच मुण्यांचो ग्रंथ अध्याय 20:8-20 अशें सांगता, पत्येनेच्या मनशाक भरपूर आशिर्वाद मेळटात, पूण जो ग्रेस्त जावंक दरवडता ताका ख्यास्त मेळना नासतना वेचिना. पळया पातयेणेच्या मनशाक बेसांवां सुकचीं नात. ह्या दुसऱ्या रितीन सांगचें जाल्यार देवाचेर विश्वासीपण दवरल्यार ती जावन आसा सावी आमकां देवाच्या बेसांवांची. जर तर देवाचें बेसांव एक व्हडलें भांडार म्हूण चिंती आमी, व्हडलें भांडार, आनी जें भांडार आमी उक्तें करीत जाल्यार ताका सावी जावन आसा
विश्वासीपण पात्येणेचे जाऊन रावचे देवान आमच्या वेळेर पात्येणी दवरला मगाच्या पावभिण आम्ही देवाचेर पात्येणी दवरता आम्ही सगळीं जाण जाण आसा वयमो आम्ही देवाक पात्येतांव आम्ही देवाचेर विश्वास दवरला पात्येणी दवरला पूण देव आमचेर विश्वास दवरता पात्येणी दवरता ही पात्येणी आम्ही जारी करून दवरल्या गी ही पात्येणी आम्ही सदांच तयार दवरल्या गी जिवी दवरल्या गी हे सवाल आम्ही आमकां विचारूंक जाय जय तर मगाच्या भाव भयणीनो उडास जोरा आमची पात्येणी आमचो मोग विश्वासीपणाचो मोग तो मोग आमी कसले कश्ट आयल्या रे कसले अडखळे आयल्या रे विश्वासीपण साडूंक ना आज आमच्या हांव आयल्या वार सबार शर्मावनी हांव सांगून आसा मुखल्या दिसान रे आमकां जायते कश्ट आसात हे सत मुखल्या दिसांनी आमकां जायते कश्ट आसात कोण देवाचेर विश्वास दवरता कोण एका निजा देवा जेजूचेर पात्येणी दवरता ताका मुखार कश्ट आसतले जावंक पुरो आमकां साबाराक आमचो जीव दिवंक आसतले असले दीस आसात पूण मगाच्या भाव भयणीनो विश्वासीपण दवरूंक शिकया जर विश्वासीपण आसल्यार त्या विधवीच्या मेकाबेच्या पुस्तकांत जाल्या विधवीच्या पुता भशेन आमकां भिरांत दिसची ना आमच्या त्या खांदामालांत आसल्या त्या प्रायवंत व्यक्ती परी आमी धैर्यान जावंक शकतले म्हणजे हर एक कुडीचे कुडको सयत सर्वेस्परा देवाची स्तुती घातले म्हणून तर मगाच्या भाव भयणीनो विश्वासपण शिकायचे जाल्यार खंय तोन पयल्ले कुटुंबांत पयल्ले घरांत देवाचेर हांव विश्वासी म्हणून सांगू भारी सुलाभ पूण ते विश्वासपण शिका जाय जाल्यार पयलो घरांत तुमच्या कुटुंबांत विश्वासी जाया भुरग्यांनो तुमच्या कुटुंबांत विश्वासी जाया आवय बापायक तुमकां राखोन आसतात तर राखोन तुमी राती 12 वरां घरां येनाकात विश्वासी जाया घरांत एक टायम टेबल म्हणलें आसा त्या टायम टेबलाक विश्वासी जाया दादलो जावन स्त्री जावन त्या घरांत आसले सर नियमांक विश्वासी जावन जियेया तुमच्या पतीक तुमच्या पत्नीक विश्वासी जावन जियेया हर एक खंयच्याय अडखळेक तुमच्या विश्वासीपणाच्या भासाक अडखळे येवचे खंयचीय सकत आसा जाल्यार दाखयनासतना ते मोडोंक प्रयत्न करा विश्वासी जाया दुसरें तुमच्या वाड्यांत तुमच्या फिरगजेंत विश्वासी जाया फिरगज एक कम्युनिटी आमची आमची एक कुटाम तें जशें सुरविल्लें कुटाम एका मनाची एका काळजाची ती जावन आसली तशें आमी एका मनाची एका काळजाची जाय जय तेंत आमकां कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 1:10 सांगता कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 1:10 आतां भावानो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमच्या लागीं परतून मागता तुमचे मदे एक सारखी भावना आसा जय तुमचे मदे तंड आसना ये तुम्ही एका मनाचे आणि एकच अभिप्रायाचे जाऊन तुमचे मदे परिपूर्ण एकवट असूंक फावो पळया आमच्या मध्ये परिपूर्ण एकवट असूंक फावो म्हणून फाम पाऊल 2000 वर्षां आधी सांगता पळया आजकाल आमी आमच्या पोवी सभे विशयांत आमच्या इगर्जे विशयांत आमच्या फिरगजा विशयांत जायत तें आमी आमच्या जालताणा वयर या फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर आमी घालता कोणें एका पादरापान इल्लें ल्हान सूक केली फिरगजेन कितें इल्लें सडवणें जालें वॉट्सॅपार गेलें कोणें पाड केलें नांव आमी पाड केलें कोणें मोडली आमची समर्थ आमी मोडली कोणें विश्वासघात केलो हांवें विश्वासघात केलो मगाच्या भाव भयणीनो सांग पुरो एका व्यक्तित्वान एका सभेच्या आमच्या समर्थीच्यान समर्थी आमची आसची 5-10 बोटां एकच नात एकच लेख बोटां नात एकलो चड म्हणून आसचें स्वाभावीक घरांत कुटुंबांत आसता जाल्यार हर एक कडेन आसा आमच्या फिरगजेंत आसा तर आमी ते आमच्या इतल्याकच फिरगजे भितरच आमी इत्यार्थ करन तें आमी सोडय येता शिवाय हें जालताणाचेर घालन आनी खंयसर वचून व्याजाकां विरोध पादरापां विरोध फिरगजे विरोध उलोवचें हें विश्वासघात जावन आसा देवाच्या कुडीच्या विरोध विश्वासघात जावन आसा उडास दवरा तर उलोवचें नाका बायलान उलोवचें नाका वचून सांगा ह्या जगा सांगा हें करचें सारकें न्ही म्हाका बरें चंद ना सांगा तोंदरे ना कांय अड्डी ना हांव सुख करता म्हज्या कडेन येवन सांगा भायर लोकांक सांगची गरज ना लोकांक सांगचें कोणें कोत्ते भिवकुऱ्यांनी मात्र धैर्याद एक मनीस सतेवन मनीस भियेना फटकिरो मनशान भियेता ते देखून तो चार लोकां कडेन उलयता मगाच्या भाव भयणीनो ते देखून हे आमी सोडया आमच्या सभेंत आमी विश्वासी जाऊया दुसरे आमी सांगले कुटुंबांत एफेसकारांक बरयले पत्र अध्याय 5:22 पोतिनी आपल्या पोतींक सोम्याक खाल जाल्ले बरी खाल जावन सला जय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक तसो सुपोती आपले पोतिनेचे मस्तक आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खाल जाता तशेंच पोतिनी सर्व संगतीनी पोतीक खाल जाय जे पळया
कशें पती पत्नी विश्वासी जाय एकामेकाक कोणूच वडना पती पत्नी एकच लेख भुरगीं आवय भुरगीं एकच लेख तुमी एका कुटुंबान तुमी जियेत आसा एक कुटुंब तुमचें एक डॉमेस्टीक चर्च ती जावन आसा एक पवित्र सभा ल्हान पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेंत एक वोट आसूंक जाय एकल्यान 12 वरां येवचें एकल्यान 9 वरां येवचें न्ही सांगाता बसून मागणें करचें सांगाता जेवचें एकवटान रावचें एकामेकाक उलोवचें एकामेकाक सोडदोड करचें हें जावन आसा विश्वासीपण हें जावन आसा फेथफुलनेस तुमच्या कुटुंबाक मंगाच्या भावभिणीनो आनी निमाणें आमच्या काम करच्या सुवातेर आमी विश्वासी रावंक जाय हें एफेसगारांक बरयलें पत्र वाचचें नाका लांब आसा एफेसगारांक बरयलें पत्र अध्याय 6 उतरां 5-9 पर्यंत आसात हीं उतरां कितें सांगता म्हळ्यार तुमच्या धनयाक तुमी खाल जावन जियेजय ताका विश्वासी जावन तुमी जियेजय तुमकां कोण काम दिता तुमचो धनी कोण आसा ताच्या उतरां प्रमाणे जियेजे शिवाय आमच्या काम करच्या जवाबदाऱ्याचेर आमी वायट करचे न्ही थंयसर आमी लुटचे न्ही की आमी कितें म्हणटा सारके न्ही आसल्या वाट्यान आमी आमकां पयशे करूंक ह्या ग्रेस्तकाय जोडूंक वचें हें विश्वासीपण न्ही इट इज अगेन्स्ट फेथफुलनेस विश्वासीपणाचो विरोध आनी कोण विश्वासी न्ही तो देवाचो साकोर न्ही तो देवाचो भुरगो न्ही मुखाच्या भाव भयणीनो मदर तेरेझान सांगिल्लीं उतरां उडा साकाणया वी आर कॉल्ड नॉट टू बी सक्सेसफूल बट टू बी फेथफूल आमकां जैतेवंत जावंक देवान आपोवना बगार विश्वासी जावंक आपयलां हीं उतरां आमी उडास दवरया आनी एक परत एका सांतान सांगिल्लीं उतरां लिटल थिंग्स आर लिटल थिंग्स बट फेथफुलनेस इन लिटल थिंग्स इज अ ग्रेट थिंग ल्हान संगती ल्हान संगतीच जावंक पुरो पूण ल्हान ल्हान संगतीन कोण विश्वासी ताका वर्तें दायज मेळटलें आमी वाचपान वाचलें तर हें दायज आमचें जावं दी विश्वासी सेवक आमी जावया आमेन